आज आमी सांजाव बाप्तिसाचें फेस्त मानता आनी सगलो लोक आख्खे वाड्यांतलो आख्खो आक्षीचो लोक हिंगा येयला आमचे 3 वाड्यान आमी हो संजाव करता MDS म्हणल्यार कितें सुलाबाद दुकरे मालवारा ओके आख्खेच लोक येवन आमकां सपोर्ट करता आनी इतलो आमच्या 30 वर्सां जालीं आमी हिंगा हो संजाव बाप्तिसाचो दीस मनयता 30 वर्सां जालीं आनी हो सगलो लोक येवन आमकां सगल्यांक सपोर्ट करता आनी सगळे आमचे गांवचे भाव आमचो आल्फ्रेड रोज आमचो जुजे आनी आमचो मालवतचो आमचो फ्लोरेन्स मालवारा दुकरें सुलाबाद हांव तांकां सगल्यांक म्हाज्या काळजांतल्यान सगल्यांक हिंगा हाजीर आसलेल्यांक सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी विवा सांजाव आनी एक म्हणटा पळय ते आमी सदांच पळयता भुरगे तरणाटे आसा पण तेच्या हितून जाणटी तुमी सगळ्यांक एकठांय घेवन सांजाव केलेलो आसा ही परंपरा कशी चालू आसा आमची ही परंपरा आदींच सान चालूच आसा जाणटी नेणटी आमकां कोणच लागना सगलीं न्हिल्लेली मायक एक पावट लायलो सगलीं भायर सरता आनी सगलीं एकठांय जाता दुस्मान काय कांयच ना सांजावाचें एक वजें म्हणून आसता हिंगा कितें कितें आसा तुमच्या ह्या वज्यान जायतें पोणोसा गोरे पोणसाचे व्हडली केळी मोयटी आन्नेसां आनी पातोळ्यो आनी कितें म्हूण आसा सगलें A to Z म्हाज्यान सांगूंक जायना मांडोस गोडशें सगलें सो आयज दिसभर सांजावाचें फेस्त मनयताले तुमी सारकें हय आमचें व्हडलें फेस्त म्हणटच आमी सगळे उमेदीन म्हणटात आयज विवा सांजाव ती उलयतली ओके मागीर आमची वडील मागीर आयज सांजाव कसो मनयता हिंगा आनी कितली उमेद तुमकां हो आमचो सांजाव आमी असो करता सगळीं एकठांय जावन बरे भाशेन सांगाता आमी जाय एकामेका कोणी बरे भाशेन आसन करून आसन शेवन हो आमचो सांजाव आमी आयज सोपयता आतां ही आमची परंपरा जायते तेंपाची जायते 30 वर्सां आमी अश्यो चालू करून येयल्या MDS मालवारा दुकरें सुलाबाद हितून उमेद म्हणटा पळय ती तुजी इश्टां तुज्या बरोबर आसा ती कितली उमेद सगळ्यांक एकठांय करता सगळीं म्हाज्या सांगात म्हाका बरो सांगात दिता आनी बरो येवकार दिता आमकां हे आमकां हे पाड्यान बेस्ट घेता भेंडकारा भेंड मला आमच्या सांगाताक आयज सुमार 30 वर्सां जालीं भेंड आमच्या सांगाताक नाचय रे बाबा आणि